मुख्यमंत्री मंत्री ऑफिसां सरकारी बंगल्यांचे रिनोव्हेशनाचेर कड्डिता कोटी. 2012 सावन मंत्रालयाचे चेंबर आल्तिनावेल्या सरकारी बंगल्यांचेर 4 कोटी मायज खर्च. खासा रिपोर्ट. प्रधानमंत्री मोदीन भारताची पहिली इंडिया मेड विमानवाहू झुजारी बोट INS Vikrant केली कमिशन. मोठ्यो विमानवाहू झुजारी बोट बांदपी 6 देशांमदीं भारताचो आस्पाव. बाणसाय शुटआवटा उपरांत रेवेच्या धंद्याची कायदेशीर घडी बसोवंक मुख्यमंत्र्याची संबंदीत खात्याबरोबर बसका. रेंव आनी चिऱ्यांच्या खणीक परवाने प्रक्रिया सोपे करपाचे यत्न. येणावळीचेर नजर. धारगडे देऊळवाड्यार मेळ्ळे आफ्रिकन जातीचे खवले माजर. थळाव्यांनी धरून केले राना खात्याच्या स्वाधीन. खवले माजर दुर्मीळ, संरक्षित जातीचे. दवर्ले रुमडामळार डेंगू आणि चिकनगुनिया केशी वाडटा. कोयऱ्याविल्याक पंचायत फेल. मनात येता तसो कारभार. गटारां उक्ती, जळारांचे राज्य. पंचायत आयकना, सरकारान नजर घालची. न्ही 1.5, न्ही 5, 7, 9, न्ही 11. काणकोणच्या तुडल्याची खाशेली चवथ 3 दिसांची. 8 घरांच्या लहानशा गांवची पिळग्यांची परंपरा. तुडलाची चवथीचेर खासा रिपोर्ट. टीम इंडियाचो आदलो गोलकीपर कल्याण चौबे AIFFाचो नवो अध्यक्ष. बायचुंग भुतियाक 33-1 मतान हरायलो. 2020 जावपी वेंचणूक धुकलिल्ल्यान फिफान घाल्ली बंदी. एलन डिसोजाच्या खुनाच्या केशीत हणजूण पुलिसांनी आनेक एक दुबावीत शिरीष गोवेकाराक घेतलो ताब्यांत. पुलीस करता फुडलो तपास. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 6168, ऍक्टिव्ह केशी 51,000 वयर. गोव्यांत नव्यो 76 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 588. मांडवी पुलाचेर जाल्ल्या ऍक्सिडंटांत सोंपिल्ल्याची डेड बॉडी मेळ्ळी कॅसिनो कडेन. पुलावेल्यान पडिल्लो मांडवीत, बॉडी शिफ्ट केली GMCत. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन भारतीय नौदलाच्या नव्या ध्वजाचे केले अनावरण. भारतीय नौदलाच्या नव्या ध्वजाचेर सेंट जॉर्जाच्या खुर्साच्या जाग्यार शिवरायाच्या राजमुद्रेचे चिन्ह. गोंयांत कायदो सुवेवस्था काबार जाला. Banana republic, gangs of Wasseypur. Curchorem रेंवकाराच्या हत्येवयल्यान काँग्रेस मागता ऍक्शन. 24 वरां जाली तरी फायरिंग करपी मेकळो. 5 रेंवकार ताब्यांत. कर्नाटकांतलो स्वामी शिवमूर्ती मुरुगुस शरणारूक लैंगिक अत्याचार केशीत अटक. हायस्कुलांतल्या चलयेचेर लैंगिक अत्याचाराचो आरोप. जेलीत घालतनाच काळजांत दुखता म्हणून हॉस्पिटलांत. दिल्ली विमानतळार बोवाळ. लुफ्तांसा विमान सेवा रद्द जाल्ल्यान शेंकड्यांनी लोक अडकले. लुफ्तांसाचे पायलट एका दिसाच्या संपार. प्रवाशांनी केलो निशेध. सोनाली फोगाटाच्या मरणाच्या केशीत गोंयच्या पुलिसांनी हिसारात तिचो लॉकर केलो सील. 3 डायऱ्यो जप्त. ड्रग्साच्या वेव्हारात धरिल्लो आरोपी नुनीस मांद्रेकर गांवकाराक 7 दीस न्यायालयीन कोथडी. न्ही 1.5, न्ही 5, 7, 9, न्ही 11. काणकोणच्या तुडलाची खाशेली चवथ 3 दिसांची. 8 घरांच्या लहानशा गांवाची पिळग्यांची परंपरा. तुडलाचे चवथेचेर खासा रिपोर्ट. टीम इंडियाचो आदलो गोलकीपर कल्याण चौबे AIFFाचो नवो अध्यक्ष. बायचुंग भुतियाक 33-1 मतान हरायलो. 2020 जावपी वेंचणूक धुकलिल्ल्यान फिफान घाल्ली बंदी. बांगलादेशाची प्रधानमंत्री शेख हसीना 5 सप्टेंबर सावन 4 दिसाच्या भारत भेटीर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बरोबर द्विपक्षीय बसका. गुजरात दंगलीच्या केशीत पुराव्यांचे बनवेगिरीचो आरोप आशिल्ल्या ॲक्टिव्हिस्ट तिस्ता सतवडाक सुप्रीम कोर्टाचो अंतरीम जामीन. 25 जूना सावन जेलीत. जामिनाचेर सुनावणी हायकोर्टात. जम्मू आनी काश्मीरांत हेर राज्यांतल्या मायग्रंट कामगारांचेर हल्ले चालूच. पुलवामात अस्तंत बंगालाच्या कामगाराचेर आतंकवाद्यांनी केलो फारपेट. कामगार गंभीर.